असणार आहे. आणि त्या दृष्टीने या दिवसाचं स्मरण करणं आणि कधी ना कधी आम्ही हे सगळे आमच्यापासून जी भूमी विलुप्त झालेली आहे ती भूमी आम्ही परत मिळवू आणि आमच्या देशाचा परत एकदा जो आमचा देश पूर्वी सोने की चिडिया म्हटला जायचा तो देश पुन्हा एकदा परत त्या स्थितीमध्ये विश्वगुरुपदी नेऊ या दृष्टीने आपण सगळ्यांनी प्रयत्न करण्याची आवश्यकता आहे. 15 फाल्यां आमकां 19 वर्सां पूर्ण जाता म्हणजे 80 वर्सांक भारत देश आमचो प्रवेश करता तेन्ना आयज संबंध आमचे गेले 13 तारखेच्यान फ्लॅट हॉस्टिंग जे आसा ते घरोघरी चालू जाल्लें आसा. तेन्ना एकूच नारो आसा की आमचे नरेंद्र मोदी एक मोठो उपक्रम घेतलेलो आसा की भारत देश हो आमचो पयल्या नंबराचेर पावपाक जायो आनी तशेंच फुडली जी आसा ती संबंध देशभर संबंध म्हणटा तो भारताच्या नकाशाचेर संबंध हेजेर एकूच आवाज येवपाक जायो. संबंध देशा भितर की पयल्यान पयलो हो भारत देश आसा. तशेंच आमच्या गोंय राज्याचे मुखेलमंत्र्याचे तशेंच ध्येय आसा की आमचो गोवा जो आहा स्वयंपूर्ण जावपाक जायो आनी तेच्या बरोबर 2047 जे विजन दवरलेलें आहा तशेंच आमी 2000 गोंयान आमच्या मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान दवरलेलें आसा की गोवा हो स्वतंत्र हेजेर पावपाक जाय. जय शिवाजी, जय शिवाजी, जय भवानी, बोलो भारत माता की जय, बोलो भारत माता की जय.